नमस्कार. आदर्श बलराम यूट्यूब चॅनल पळोवपी सगळ्यांचे हांव मनांतल्यान स्वागत करता. आदर्श युवक संघ ही संस्था 27 जुलै 1995 साला सुरू जाली. सुरू करता आसतना 4 मुखेल उद्देश आमचे समोर आशिल्ले. एक, ग्रामीण संस्कृतीचें किंवा गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण संवर्धन करप. दुसरो, ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन जें सक्षम करप. तिसरो, ग्रामीण भागांतले जे पारंपारीक खेळ आसा ते प्रमोट करप. आणि चौथो, शेतकरी आसा तो सक्षम करप. हे 4 मुखेल उद्देश घेवन आमी सुरवात केल्ली. आज जवळ जवळ 24 वर्सांच्या उपरांत आमकां लक्षांत आयिल्लें आसा अनेक विशय आमी फुडें व्हेले. तातूंतलो गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपाचे दृश्टीकोनांतल्यान लोकोत्सव ही कल्पना आमी फुडें हाडली. आनी ती कल्पना सबंद गोंयभराच्या जनतेन उखलून धरली. आज आमी 19वा लोकोत्सव आमी साजरो करपाक वता. दुसरो, ग्रामीण भागांतलें शिक्षण प्रमोट करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान बलराम शिक्षण संस्था आमी सुरू केली. आणि बलराम शिक्षण संस्थेच्यो आज 7 संस्था चलता. आणि एक ग्रामीण भागांतलें दर्जात्मक शिक्षणा दृश्टीकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचें पावल आमी मारलेलें आसा. तिसरो, ग्रामीण भागांचे क्रीडा संस्कृती ती रुजोवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान गेली अनेक वर्सां आमी आदिवासी खेळा महोत्सवाचें आयोजन करता. आणि त्यामुळे की अत्यंत बऱ्या तरेन ते खेळगडे तयार जाता असं आमकां दिसता पडटा. की ग्रामीण भागांत तो शेतकरी आसा तो सक्षम जावपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान जे 2 सोसायटी आमी सुरू केल्यो. आणि त्या बळाचेर एक कालखंड असो निर्माण जालो की की काणकोणच्यान जी भाजी आमी पिकयता की ती भाजी की बेळगांव पर्यंत आमी पावोवपाक शकले. हे अत्यंत म्हत्वाचे उद्देश आशिल्ले. आणि म्हाका दिसता की हे हायलायट्स जर पळयले जायत न्ही जाल्यार ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान आमी की ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन कितलें क्वॉलिटी आसा हाच्या वारंवार लोकां पर्यंत पावोवपाक शकतले की लोकांक ताजो लाभ घेवपाक शकतले. की दुसरें, संस्कृती रक्षणाच्या दृश्टीकोनांतल्यान एक कायम स्वरुपी केंद्र संस्कृतीचें जतना खातीर हांगा सुरू जावचें. की त्या दृश्टीकोनांतल्यान की ज्या कोणाक जगभरांतल्या मनशाक जर गोंयची संस्कृती शिकपाक जाय आसा जर जायत न्ही जाल्यार आदर्श ग्रामाक ती येवन शिकपाक मेळटली. हो आमचो मुखेल उद्देश आसा. ग्रामीण जे खेळ आसा की ते खेळ जे प्रमोट करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान जे पावल आमी मारलें आसा तें हळूहळू की सबंद गोवाभर त्याचो प्रसार जावपाक लागले आसा. तातूंतल्यान बरे खेळगडे तयार जाता ही आमकां लक्षांत आयिल्ली आसा. आनी ती गोश्ट गोंयच्या लोकांनी मान्य केल्ली आसा.